मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपाचो आपोस्तल आमकां सांगून आसा आमी एकामेकाच्या मोगान जेवया कित्याक मोग देवांतल्यान येता देवजन आसा मोग आमी मोगान जेल्या वेळार आमी देवाची भुरगीं जावं पावता देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमच्या खातीर धाडला आमचो सोडूनदार जावन अशें देवान आपल्या पुताक आमच्या खातीर दिवन घेवन व्हरतो मोग आमचे थंय दाखयला ह्याच्या मोगाची देख घेवन आमी एकामेकाच्या मोगांत आमी जियोंक जाय वय मोगाचें लक्षण जावन आसा घेवचें न्हय बगत दिवचें देवान आपल्या पुताकच आमकां दिवन व्हरतो मोग आमचें तें दाखयला तशेंच आमी आमचें तें आसतलें मला दीक आमचें तें कितें बरेंपण आसा तें आमी एकामेकाक केल्यार आनी दिल्यार आमी एकामेकाचो मोग करून जियेले बरी जाता मोग आमकां एकामेका लागीं हाडटा एकामेकाच्या एकवटान दवरता अशें आमी दिवन देवाचो आनी एकामेकाचो मोग करून जिवंक जाय म्हणलो संदेश जो आपोस्तल ह्या वाचपांत आमकां दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू उंड्याचें आश्चर्य करून 5,000चे चड जाणां दादुशी करता जेजू आनी आपोस्तल एक्सुऱ्या सुवातेक गेल्या वेळार लोकांचो व्हडलो जमो थंय हजर जाता आनी तांकां पळोवन जेजू भिरमोत पावता कित्याक गवळी नातल्या बकऱ्या बरी ते आसतले ते देखून जेजूच बरो गवळी जावन तांकां देवाचें उतर प्रगट करता तांचें आत्मीक तान आनी भूक तो थांबयता आनी आपोस्तल सांगता आतां वेळ जालो तांकां धाड सोड तांकां भूक लागली आसतली जेजू तांकां सांगता तुमी तांकां कितें खावंक दिया आमच्या लंग हांगा कांयच ना पूण जेजू विचारता तुमचे कितले उंडे आसात 5 उंडे आनी 2 माश्लो म्हूण ते सांगतात हे 5 उंडे आनी 2 माश्लो घेवन जेजू अर्गां दिता ते मोडता आनी आपल्या सरांक दिता वांच्याक आनी समेस्तान दादुशीक खातात उरले उंडे भरन एकठांय केल्या वेळार 12 जाल्यांनी ते भरतात तर आज जेजू ह्या उंड्याचे आश्चर्य करीन आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा जेजू ह्या संवसारांत आयला आमच्या जिविताचो उंडो जावन तर हें जावन आसा एक उंड्याचें अजाप येवक्रिस्ताचें रुपणें हर एक दीस येवक्रिस्ता वेळार जेजू हेंचें आश्चर्य करनासा देवाचें उतर तो आमकां प्रगट करता आपली कुडरगत दिवन घेवन तशेंच आयिल्ल्या समेस्तांक तो धादुशी करता तांचें आत्मीक पोशण तो जाता तशेंच कुडीची तान आनी भूक थांबोवंक आमकां तो आपोवणें दिता वय आमचेलें कांय ना म्हळ्यार अजापां घडनात आमचेलें कितें इल्लें आसा तें आमच्या जेच्या हातान दिल्यार अजापां घडटात कशें जेजून आपली कुडरगत दिवन तो आमकां हर एक दीस पोशण करता तशें आमच्या लागीं इल्लें आसतलें आमी एकामेकाक दिल्यार उदारमान दाखयल्यार समेस्तांची तान आनी भूक आमी थांबोवंक जाता व्हडली आश्चर्यां आमच्या जिवितांत घडटात ते देखून येवक्रिस्तांत जेजू आमकां आपोवणें दिता आमी उदारमानाच्या जेवच्याक आमच्या लागीं आसलें इल्लें भायर काडच्याक आनी कुडी दरे हाडला म्हळ्या भाशेन आमी हर एकल्यान आमचें तें कितें बरेंपण करूं येता आमी केल्यार आमचें थोडें उदारमान दाखयल्यार जेजू अजापां करूंक शकता आनी समेस्तांची तान आनी भूक तो थांबोवंक शकता तर जेजू आपली कुडरगत दिवन आम्हा समेस्तांची आत्मीक ताण आनी भूक तो थांबयता तशें आमी आमच्या लागीं आसलें इल्लें आमी एकामेकाक दिल्यार समेस्तांची तान आनी भूक आमी थांबोवंक जाता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला मुखांतर आमकां दिवन आसा